इश्टानो तो ते हांवें इव्हेंट केले इतलो ते जायते ते नाटकां गेली जायते केले तेन्ना अशें हात थरथरलो आनी कांयच घडलो ना पण आज ह्या माचयेर हांव जेन्ना उलयता तेन्ना बुजा चडशी जाणवता आज म्हाजे सारको तुमच्या मुखार एक भुरगो उबो रावन उलयता हो मुवमेंट घेवपा खातीर आमच्या समाजांतल्या दोन भुरग्यांक बलिदान दिवचें पडलें कांय जाणांक कादय भोगची पडली आनी ह्याच गजालीची जेन्ना जाणीव जाता तेन्ना हात थरथरता काळीज मातशें वेगळे तरेची घडटा म्हणजे आज आमचे कितें पानार हाडून वाडला इतले फुके सवाय वाडूना हे मेळोवपाक आमकां संघर्श करचे पडले आमच्या समाजाक रगत साठोवचें पडला जे आमच्या जाणट्यांनी बांद घातले बियां केली अस्मिताय संस्कृताय आपल्या मालवदार मेळयली पूण अधिकार दिवपाचे जाले तेन्ना आमचे हात खाली सामाजिक क्रांतीचे जनक बाबू जगदेव प्रसाद हाका गुळी मारून ठार केलो आणि म्हणून दवरला अधिकारा खातीर संघर्ष करताना आमची पयली पिढी मरतली परत एकदा सांगता अधिकारा खातीर संघर्ष करताना आमची पयली पिढी मरतली दुसरी पिढी जेलीत वतली आणि तिसरी पिढी म्हणजे तुम्ही आणि आम्ही हे राजकारणाचेर डाव ठोकतले इश्टानो आमी थोडे उसरा पावले तसो पावसूय उसरा आयलो उसरा येवपी पावसाकूय तुफानाचे पडगे आसता हे विसरपाक जायना जे जे आमी मेळयले आमी संघर्शांतल्यान मेळयले ते मागीर बुनयादी पासून आसूं नाजाल्यार खंयच्यानय आसूं कारण एसटी स्टेटस मेळोवपाक सुद्दां आमकां संघर्ष करचे पडलो आमी कितें कोणाच्या वाड्याचे मागनात तर ह्या संविधानाचें कितें बरयलां तेच मागतात आनी संविधान बरोवपी विश्वरत्न महामानव म्हणजे डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर आणि सांगला शिकात संघटित जायात आणि संघर्ष करा इश्टानो ह्यो जमनी आमी कसयल्यो हे डोंगर आमी वसयले गांव वसोवपी गावडे गावडा कुणबी मेळीत ह्यो जाती न्हय तर ह्यो जमाती हो फक्त समाज न्हय तर तो निसर्गाचो इकोसिस्टम प्रश्न विचारपाची गरज आसा देश स्वतंत्र जालो गोंय मुक्त जालें गोंयाक घटक राज्याचो दर्जोय मेळ्ळो मागीर आमच्या गोंयच्या भुरपुतांक एसटीचो दर्जो मेळपा खातीर गोंयच्या आदिवासींक एसटीचो दर्जो मेळपा खातीर 2003 ला कित्याक झगडचो पडलो पॉलिटिकली खेळटात जेन्झियाना ते पळयता पॉलिटिकली खेळटात प्रश्न विचारपाची गरज आसा माझे घर माझो फ्लॅट जाल्यार हे सगळे गोंय म्हणटा ते मागेच न्हू आमच्यो जमनी जेन्ना आमी जाणटेल्यांनी बसयल्यो म्हणटा जाल्यार आमच्या जमनीचे 114 फॉर्माचेर आमच्या जाणटेल्यांक कशे फटयले आमकां जाणीव आसा आमकां याद जाता उठाचें कॉन्ट्रिब्युशन कितें आसा तें म्हणून आयज 43 भायर सरतात तसो आमकां शिक्षणान अधिकार गावलो तसो नोकरेन अधिकार मेळ्ळो आतां वेळ आयला आमकां राजकारणान अधिकार जाय आनी आरक्षण ही कोणी केली डीक न्ही वा कोणी दाखयली गोंयान न्हय आरक्षण म्हळ्यार क्वॉलिटी इव्हॅल्युएशन स्कीमय न्हय शेकड्यांनी वर्सां ज्यो जाती जमातीचेर जाला अन्याय जाला देशाच्या प्रगतीक तांकां सामील करून घेवपाचो हो सामाजीक न्यायाचो कार्यक्रम इश्टानो अमेरिकेत सुद्दां इंडिजिनस लोकां खातीर राखीव आसा अमेरिकेत सुद्दां प्रत्येक कंपनीक दर वर्सा आपलो डायव्हर्सिटी रिपोर्ट फायल करचो लागता हो देश आबादीत उरचो सगळ्यांक समान अधिकार मेळचो म्हणून बाबासाहेब आंबेडकरान कांय जाती आनी जमाती अनुसूचित केल्यात खंयच्याच देशात समानता म्हळ्यार इक्वलिटी आनी न्याय म्हळ्यार जस्टीस वगैरे येवपाक शकना देखून सामाजिक न्याय म्हळ्यार सोशल जस्टीस हीच आमची बुनयाद जावन आसा आनी हीच ह्या देशाची बुनयाद जावन आसा अशें म्हणटात जस्टीस डिलेड जस्टीस डिनायड गोंय मुक्त जालें तेन्ना दमण आनी दिवाच्या आदिवासी जमातीच्या लोकांक ट्रायबल आनी एसटी शेड्यूल हेचो दर्जो गावलो आमच्या पिढ्यांनी बलिदान दिवन बळकट भोगून 2003 वर्सां आमकां दर्जो मेळ्ळो हो सरकार म्हळ्यार हत्ती परत एकदा सांगता हो सरकार म्हळ्यार हत्ती एका जागोवचें पडटा एका उठोवचें पडटा बाबासाहेब आंबेडकरान सांगून दवरला अधिकार योजना करून मेळना तर ते चोरून घेवचें पडटा म्हणजे जी गजाल मेळना जी गजाल मागून मेळना ती गजाल चोरून घेवचें पडटा देखून ह्या समाजातल्या त्या काळातले जेन्झी त्या
त्या काळातल्या तरणाट्यांनी रस्त्यात येऊन अधिकाराच्या दाटाची पुकार मांडला. आयज वेळ आयला या निर्णायक पर्वाचो ज्यांनी ही भुंय बसयली रानां घातली तांकां संविधानात दिल्ल्या उतराचो. आम्ही आमच्या दुःखाचो बाजार म्हणून प्रदर्शन केन्ना करूं ना. आम्ही आमच्या दुःखाचो बाजार म्हणून केन्ना प्रदर्शन करूं ना. जे आम्ही बसयलें, जे आम्ही पिकयलें तेंच आमी पयर फुकलें. आमच्या भुकेचें व्हड आमकांच खबर आसा. आमच्या ज्या पोटाक इतले सगळे चळवळ करतना चिंतो येयला तेजी दूख आमकांच आसा. दुसरो समजून घेवपाक शकना. देखून आदिवासी संविधानीक हक्क मेळप हे फक्त आदिवासी समाजाचे जैत न्हय तर पुराय भारत देशाच्या सामाजिक न्यायाची चळवळीचो तो गाज. भगत सिंग, बाळासाहेब पापरी हे क्रांतिकारी म्हणून आमी तांकां वळखतात. आपूण मेल्यार जाता पूण माझ्या ह्या मोन्या समाजाक न्याय मेळपाक जाय हो तेंच्यांनी त्या वेळार दिवलो आशिल्लो. मंगेश जर राष्ट्रपती आशिल्लो जाल्यार आयज पीएचडी करून दोतोर मंगेश गांवकर जाता आशिल्लो. दिलीप केळकर आमचे मदीं आशिल्लो जाल्यार आयज तेंच्या भुरग्यांक तेजो बापायचो आसरो मेळपाचो. हांगा जमिल्ल्या दर एकल्याक सांगपाक सोदता या अन्यायाच्या काळात काळो चिरून येवपी उजवाड मंगेश आनी दिलीपाची पेटत्या कुडीची चूड आमच्या शक्तीचे आणि आमच्या जुवानीचे तेल घालून ही मशाल पेटत दवरूया. तुम्ही दवरतले? तुम्ही दवरतले? होच तो आवाज गेला त्या एक आमकां पंडित त्या आझाद मैदानाचेर पेटोवपाचो गरज आसा. होच आवाज गोंयच्या विधानसभेत पावपाचो आसा. दिल्ली ते गल्ली मेरेन वचपाक जाय. आयज खूप जाण लोक म्हणटात की उठान आमकां कितें दिलें. अरे उठान दिलें म्हणून आमी हांगा आसा. उठा आसा म्हणून आयज देशात तुमच्या स्तरावर लोकांक करता. हे उठाचें कॉन्ट्रिब्युशन आसा. हेची जाणीव जावपाची गरज आसा. आज उठाक लागून आमी हांगा पाविल्ले आसा. उठाक लागून आमी स्कॉलरशिप्स घेता. माझ्या पयातले उलयता तेच्या मातशे पलीकडे वचून उलयतलो. उठाक लागून लोक नोकऱ्यो घेता. उठाक लागून जर इतले घेता जाल्यार आमची आयज जबाबदारी आसा की पोस्ट पावती परत उठा कडेन दिवपाची. आयच्या युवकांक जे हांगासर जमिल्ले आसा तांकां उलो मारपाक सोदता. आपले परीन जे कितें जाता तें कॉन्ट्रिब्युशन दियात. हांव डिजिटल मार्केटिंगान आसा, फोटोग्राफी करता, सिनेमॅटोग्राफी करता. हांव म्हाजे परीन कशें जातलें कॉन्टेंट क्रिएशन करता. हांव म्हाजे परीन कॉन्ट्रिब्युशन दितलो. तुम्ही तुमच्या परीन दितले? तुम्ही तुमच्या परीन दितले? हीच ताकद आमकां निर्माण करपाक जाय. हीच ताकद आमकां निर्माण करपाक जाय. उठान पेटयल्लो हो उजो आमच्या काळजात पेटपाक जाय आनी तेजो धग जे कोण आमच्या 8 नजरेन पळयता तांकां वखदांकपाक जाय. वेळ आयिल्लो आसा. 13 तारखेक सगळे जे जेन्सी म्हणटात तेंच्यांनी आनी आमच्यांनी हांव म्हणटा आमी म्हणटाले तेंच्यांनी सुद्दां आमी म्हणटाले आमी उठा वांगडा वचोन उबो रावपाची गरज आसा. तुम्ही रावतले?